मम्मा दाखे भूक हो जाल तो भू झाला नी रट्टला रे बाबा ना नी स्ट्रॉंग बॉय मर तू तो आताच सिरियस झाला सामको दिवको दिला नी भूक येलो नी हे पया मॅरिनेट केले. हॅलो गायज वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आयज आसा थर्सडे आणि टाईम जाल्लो आसा 10:30 सुमारे शिकले जाल्या आणि आता आम्ही बाहेर सरल्या कारण न्ही बाबूक आयज वॅक्सीन आसा. सो 16 to 24 मंथ्सचे जे वॅक्सीन दिता न्ही ते आसा तेका आयज. सो तो पळोवया आतां कितकी आहा ती 3 कितें आसा दिसता म्हाका इंजेक्शन 3 काय 2 अशी कितें तरी आसा अशें दिसता म्हाका आणि बुस्टर डोस बी आसा. सो आता कसो हो रिएक्ट करतलो खबर ना. रडटलो सामको त्या ती म्हाका वॅक्सीन म्हटल्यार म्हाका चड टेन्शन येता बट दिवपाकूच जाय न्ही ते आनी करीश आसा करिशान आयज हाफ डे घेतला सो ताका म्हटलें राव म्हटलें तो आसतकीर मातशें बरें जाता जाल्यार तो मागीर रडटा न्ही खूब आनी एकट्या बी आयकना तो मागीर ती नर्सी बी आपयता. लास्ट टायम बी तशेंच केलें म्हटलें करिशाकूच यो म्हटलें हाफ डे घे आनी मागीर चल म्हटलें आतां हाफ डे वचपाचो तो 12:15 वचपा मर तूं 12:15 सुमार वयतलो तो जेवण बी केला मम्मी करता आयज जेवण वरण भात करतली आयज वरण आनी भेंड्या भाजी शिनून दवरल्या भेंडे सो भेंड्या भाजी करतली. सो आमी भायर सरली बाबूक सत्व बी बरयलें आनी सकाळ फुडें बरयलें कारण मागीर तो खावपाना मातसो किरकिर करतलो म्हटलें आनी अब करीश. Good morning. आमचे वेस्ट सायड फायल्यानूच दाखयता तुमकां केन्ना पावता पळोवया भितर. करिशा म्हटल्यार या म्हणून आनी आतां हे विका मातसो पावस कमी आसा आयज बी पावस ना मातसो तो एक ब्रेक घेता मदीं मदीं आमकां बरें पडटा भायर सरपाक पावस ना म्हणून. कृष्ण रडटलो रे बाबा ना न्ही स्ट्रॉंग बॉय मर तूं तो आतांच सिरियस जाला सामको. शानो शानो सगळ्याक पोवन आबूज जाला. शानो रडपाना मले मातशें दुखतलें आं मरे सामको सिरियस जाला. जालें आमचें वॅक्सिनेशन टोटल 5 वॅक्सिन्स आसली ताका 2 ओरल आनी 3 इंजेक्शन्स. सो दोनूय पांयां तोपला आनी एक हातीक तोपला न्ही रे. पयलू रडोना मागीर रडपाक लागलो सामको मागीर कळ्ळें ताका एक इंजेक्शन हें केलें न्ही तेन्ना रडोंता चड मागीर ताका कळ्ळें तोपता म्हणून मागीर गे रड सामकी. मागीर करिशान अडकिलो मागीर ती न्ही मागीर ही बॉटल दिली ताका हातीक ही जोराची सो ती धरतकीर मातसो थांबलो बट रडलो भरपूर आनी आतां ते लेफ्ट पांयां केला न्ही तितून मातशें हें आसा म्हणटा ते पांयो बी मोटो बी जावपाक शकता मागीर जोर येतलोच म्हण सांगला तेणी सो दी म्हण सांगला मॅडिसिन्स ताका. सो आयज जोर येतलो ताका सांजचो बी जाल्यार दनपारां सो वचोन ताका बरोवपाक जाय आनी दिवपाक जाय जोराचें बी वखद. पळोवया आतां कसो हें करता तो पांयो आतां तांबडो बी जावपाक शकता म्हटलं तेणी आनी चड इरिटेबिलिटी जाता जाल्यार 4 वरान सुद्दां दिल्यार जाता म्हटलं तेणी फिवराचें वखद. सो जाल्यार पुरो बेगीन सो आतां वचोन तें करता हांव आनी मातशें वलो कपडो हें बी आयस बी दवरुनाक सांगला वलो कपडो तें कर म्हटलं शेक दी म्हटला. सो आतां करीश जेवन वयतलो कामाक सो हांव आतां तेजीच कॅर घेतलें. आतां पळयता हांव व्लॉग कंटिन्यू करपाक मेळ्ळो इफ तो सारको बरो आसा हें बी जायना रडत बी रावना जाल्यार हांव करतलें कंटिन्यू जाल्यार मागीर फाल्यां कंटिन्यू करतलें आनी तुमकां बी अपडेट दिता मागीर कशें कितें तें. सो वयता आमी आतां घरा 1:45 सुमार कितें जालें आतां आनी हांव जेवपाक आयलां आतां आनी बाबू खेळटा एक्टीव आसा ताका ती बॉटल दिल्ली न्ही फिवराची सो तेन्ना इंजेक्शन मारतना ताका ती डिस्ट्रॅक्ट करपाक दिल्ली आतां तीच घेवन आसा तो येतना सुद्दां तेणीच हाडल्या ती हातीक धरून आनी आतां सुद्दां ती सोडिना आसूं म्हटलें. आनी ते कॅप आसा न्ही ते सील पॅक आसा ताका लागून हांवें दिलें ताका जाल्यार तोंडान बी घालता न्ही तो सो हांव ताका दिना कॅप बी आसले बॉटलीक. सो आतां खेळटा तो आनी बट हांव न्ही बेगीनूच जेवता हरशीं हांव 1 जावन बी जेवतालें कित्याक ताका न्ही मॅडिसीन दिवपाक जाय ते नर्सीन म्हटल्यार दीस म्हटलां कारण फिवर येतलोच म्हणून सांगलां आनी मातशें तें इंजेक्शन मारलां न्ही तर मातशें घट जालां. सो बेश्टे कपड्यान हांवें तें हें केल्लें पुसलेलें म्हटल्यार मातशें अशें स्लायटली हें केल्लें हांवें चड अशें फोर्स बी एप्लाय करूनाका म्हूण सांगलां तेणी. सो आतां हांव जेवता बेगीन ताका तें मॅडिसीन दिता आनी मागीर ताका न्हिदयता हांव. ताका न्ही न्हाणूनच येल्लो हांवें कारण मागीर वॅक्सीन दिवन बी न्हाणोवपाक मेळना न्ही ताका लागून. बाबा आयलो यो बाबा यो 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 यो
हो पया बॉटल सोडी ना कशीच नी ती दिवू जाय तुका आता ओकू दिवू जाय ते ओय ओ हाय कर बरो अशें सांग हाय ओ ओकू दिला नी भूक येयल्लो नी सो आता तरी मातसो आसा तो बरो बट सांजचो म्हटल्यार फिवर येवपाक शकता आनी हें मातशें घट जाला सो आतां हांव जेवता बेगीनूच आनी ताका दिता आनी ताका न्हिदयता मातसो आयज जेवण न्ही मम्मीन केलां सो हें पळया वरण केलां आनी शीत केलां करीश जेवन गेलो आनी भाजी केल्या भेंड्याची सो बरें टमाट बी घालून केलां सो आयचो हो आसा मेनू आमचो आयज थर्सडे न्हू ताका लागून सो जेवून घेता हांव आतां जेवले बी हांव आनी बाबूक न्हिदयलो तो बी थोडोसो जेवलो दाळ बी आसता न्ही वरण बी आसलें तेन्ना जेवता तो थोडेशें सो मेडिसीन दिलें मेडिसीन दितना रडलो मातसो आनी आतां न्हिदला आनी न्ही म्हाका न्ही कमेंट रिप्लाय करपाक जाय आसलो म्हाका कमेंट येयल्लो थंय रिप्लाय दिला हांवें बट थंय न्ही अशें सारकें जायना सो अशें म्हटलें सांगता तें बरें न्ही सो मर्लीन फर्नांडीस सो इफ सपोज प्रोनावन्सिएशन रॉंग बी जालें जाल्यार सॉरी आं सो तिणी म्हाका विचारलेलें पिकॉक येता काय म्हणून एक्चुली पिकॉक येता बट तें खंय येता न्ही दाखयता हां सो हे पळया सो अशें न्ही रान आसा आमच्या घरा फाटल्यान सो थंय येता ते अशें फूल रान आसा आमच्या फाटल्यान सो थंय येता ते आनी न्ही अशें आमी अशें सकयल सुद्दां देंवता ते केन्ना केन्ना बट कितें जेन्ना आवाज येता न्ही आमचो मातसो सुद्दां आवाज येता न्ही मागीर ते वयता रोखडे फुर्र करून अशें चड वयर उडना बट अशें मातशें फुर्र करता आनी वयता सो अशें जाता सो आमकां फोटो सुद्दां काडपाक मेळना बट न्ही सकाळ फुडें सांजचो बी असो आवाज येता तेंचो सो केन्ना व्लॉगान बी आवाज आयला आसतलो सो खबर ना म्हाका खंयच्या व्लॉगान तो तेच व्लॉगान आसपाक शकता म्हणून तुमी विचारला आसतलें बट अशेंच काडपाक बी मेळना इवन त्यो रानकोंबड्यो बी येता हांगासर त्यो येता दोनपारच्यो बी सो त्यो रावता बट जे पिकॉक आसा न्ही ते रावना सो ताका लागून मातसो प्रॉब्लेम जाता हें करपाक आनी कालची व्हिडियोन तुमी खूब कॉन्सर्न दाखयलें बाबूक सो खूब थँक्यू तुमकां खूब बरें दिसलें आनी प्रेरणा तुका बी थँक्यू तेणी बरी एडवायस दिली म्हाका की ते चायल्ड सेफ्टीचे सॉकेट्स आसता ते ऑर्डर कर म्हणून करिशान केला ते ऑर्डर बट आतां पावसा दिसांनी न्ही डिलिव्हरी बॉय मातशें येवपाक सोदिना कारण आनी आमी ऑर्डर बी करपाक मातशी भिता तरी केले आमी येता जाल्यार पळोवया कारण हांगासर चडाव न्ही आनी प्लस मातशें निसर बी जाता आनी ती वाट सारकी खबर ना तिंकां आनी ती वाट म्हटल्यार तशी वाट न्ही आमीच ती चलोन अशी वाट केल्या सो ताका लागून सो केल्या ऑर्डर आनी पावस ना न्ही ह्या दिसांनी सो येता जाल्यार पळोवया सो खूब थँक्यू तुमकां की तुमी इतको कॉन्सर्न दाखयता म्हणून खूब बरें दिसता आनी हांवें तेच व्लॉगान म्हटलेलें की तुमी सांगा एडवायस दिया म्हणून आनी तुमी म्हाजें आयकलें तुमी कमेंट केलें सो ताका लागून खूब बरें दिसलें म्हाका सो खूब खूब थँक्यू तुमकां सो आतां बी हांव मातशें बाबू फुडें न्हिदता अशें ताका चॅक करपाक पडटलो न्ही सो वयता हांव आतां भितर आनी मागीर सांजचो व्लॉग कंटिन्यू करता खंय जाला दाखय मम्मा दाखय बू खंय जाला तो हय बू जाला न्ही हांगा जाला बू हांगा दुखता रे बाबा सो हांगा न्ही ताका दुखता पांय बी अशें मुवमेंट करपाक ताका दुखता जायना तेजे कडेन आनी मातशें हांगा न्ही घटशें जाला सो आतां मातशें म्हाका तें शेक मारपाक जाय आत्तां उठलो तो न्हिदोन सो शिरो बी करून दवरला हांवें ताका खो बू जाला हांगा दुखता रे बाबा हांगा दुखता न्ही बू जाला न्ही हांगा बू जाला हांगा दुखना मरे सो तिणी सांगलेलें फक्त लेफ्ट पांय आसा न्ही थंय दुखतलें म्हणून सो खरेंच दुखता ताका अशें पांय हालोवपाक बी जायना हालोवपाक जायना न्ही जातलो आं बरो जातलो बाबा आं बरें आं कितें जाय अशी तो उठोन रोकडो लागतालो धांवपाक बेडा वयल्यान देंवोन हें काड तें काड आतां उग्गी बसला हय तुका जाय बू जाला जायना कितें जाय ते कबड आसा न्ही ते ताका जाय कॅबिनेट्स ते खंय बू जाला रे बाबा हांगा दुखना मरे नानू हांगा दुखना न्ही हांगाच दुखता न्ही बू जाला म्हाज्या बाबाक जातलो आं हें लावया आं ताका शेक लावया आं
सांगा घड झाला या मरे माम खावया मरे आ जायना राहा धरता मम्मा धरता. आणि आता आम्ही किचनान आयला पयरनी करिशान वांयगे हाडलेले सो ते अर्धेच आसा अर्धे आमी पयर खाले सो ते थोडेशे आसा सो ते म्हटले फ्राय करूया जाल्यार ते मागीर चड दीस फ्रिजान उरता न्ही आनी ते बावता मागीर सो तेका लागता आमी बावलाच आसतले मातशे सो पळयता हांव चेक करता आनी वांयगे फ्राय करता आनी सगळें आसा शीत बी केला सो तेच फ्राय करपाचें आसा सो म्हटलें तुमकां बी अपडेट दिवया म्हटलें. सो हे पळया टोपान घालून दवरले हांवें बेश्टे इतको पार्ट आसा सो थोडेशे आसा चड ना बट पुरो पावतले आमकां सो हेचे आतां पीसीस करून घेतले हांव आनी फ्राय करतले. हे पळया मॅरिनेट केले आनी आयज वरण न्हू सो वरण दाळ वांगडा बी वांयगे फ्राय न्ही बेस्ट कॉम्बो सामकी यम्मी लागता सो ताका लागून म्हाका याद जाली सो म्हटलें करुया म्हटलें सो आतां हे फ्राय करून घेता. आनी बाबू आसा हांगा सकयल बसला ते आतां ओपन केला न्ही कपड सो ते डबे काडपाक आतां आमी ते त्याती मुद्दम सगळे हेजे ग्लासचे बी आसा न्ही ते वयर दवरल्यात आनी सकयल सगळे प्लास्टीकचे आसा सो तो काडटा वयर दवरता परत सकयल दवरता कितें कितें करता सो करूनी म्हटलें जाल्यार रडटलो बेश्टोच सो आतां हांव हें फ्राय करून घेता. कृष्ण जायना रे ते वयर तुजे कडेन जाता ते आतां सकयल्ले पळय आसा पळय ते सगळे खाली गेले तेणी आनी आतां वयर दवरपा ट्राय करता तो. कृष्ण ते वयर कित्याक दवरता रे जाता तुजे कडेन हय पळय कितें करता तो हीच कामां तेजी न्ही रे आ सगळे वयर दवरता काडून तो कितें जाल्यार कितें करपाक जाय तेका काम आतां मेडिसीन दिला न्ही म्हणून खेळटा तो. ही पळया फ्राय जाता म्हाजी आनी हिंकां न्ही ऑयल चड कंज्यूम जाता तरी हांवें ट्राय केलें कमी यूज करपाची सामकी कमी यूज केल्या न्ही जाल्यार ती मागीर करपता तेका लागून सो जावं न्ही मातशी आनी मागीर हांव जेवपाची तयारी करता. टोरू हय बय बय ए बय सो गाईज हांव म्हाजो ब्लॉग न्ही हांगाच एंड करता सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक आनी न्ही म्हाका एकूच सबस्क्रायबर जाय 1.2K जावपाक सो प्लीज कोण न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक कालच्यान वाट पळयता हांव जातलें करून सो एक खुशी मेळटा मागीर सामकी सो हांव ब्लॉग हांगाच एंड करता सो मेळया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान टील देन बाय बाय गुड नायट टेक केअर थँक्स फॉर वॉचिंग बाय बाय म्हण रे बाय म्हण ना हां